नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉबिन फर्नांडीस आणि एक कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो तियात्र पालकार आमकां जायते कलाकार मेळटात, जायते सिंगर्स मेळटात, तेच भाशेन जायते म्युजिशियन आनी जायते डायरेक्टरूय मेळटात. पूण आयज आमच्या सांगाताक आसात जाणी आपल्या अभिनयान, जाणी आपल्या कांतारांनी, जाणी आपल्या कॉमेडीन तियात्र पालक जायतोच गाजयलो, जायतोच मुसल्या पावणार गेलो आनी आमच्यान म्हणावंक जाता तियात्राची 3 बरी थिकां, 3 बरे डायमंड आयज आमच्या सांगाताक आसात आनी ते न्हय दुसरे कोण क्लातिल्डा, जोसेफिना आनी बाय साबिना. Ami teatris, zaitez kotaw sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digam che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. तुमकां तिगांयकूय चॅनल 8 मना काळजांतल्यान येवकार दिता. थँक्यू प्रतिला बाय, तुजे भुरगेपणांनी कलेचो मोग हाचे विशीं थोड्याच उतरांनी सांगशी. हांव भुरगीं आसतना 9 वर्सांची 10 वर्सांची आमी इस्कुला वयताली, प्रिमारी स्कुलान आवलो म्हणटाली तेंगा ते तेंपार. आनी ते जाणां पुर्तुगेज सगळे आनी आमी थिंग वयता ते जाणां प्रोग्राम डायरेक्टर आसलेली प्रोफेसर आर्लीस म्हण. तेन एक ती सदां शेतां बेतां वयताली, ती जायती शेतां रोयली आनी चड उमेद आहलोली शेत रोवपाची. आनी ते शेत रोयले आनी त्या वर्साक गव्हर्मेंटान प्रायज दवरलो कोणागे शेताचे कोणोस बरें जाता तेका गोल्डन हें दवरलें, कोणोस दवरलें भांगाराचें कोणोस. आनी ते फाव जालें त्या वर्साक. सो ती डिरेक्टर आहलोली आनी ती बेतालबातींची. ते एक धाकलेसो कॉन्सर्ट केलो भुरग्यांक घेवन इस्कुलाच्या आनी गव्हर्नदोर वासाल्वो सिल्वा तो हाजीर आहलो. वासाल्वो सिल्वा आनी ताका कोंकणी कोण आहलोलें पुर्तुगेज उलयतालो. ते पासत म्हाका आनी म्हगे भावाक दोगांयकय पुर्तुगेज कांतार शिकयलें, कित्याक आमी त्या इस्कुलान शिकतालीं पुर्तुगेज शिकतालीं. आनी एक प्रोफेसर देवतोल्यान म्हण आहलो ते काडलो आनी कांतार शिकयलें. Que saudades que eu tenho de Goa. So ते कांतार तेका एकदम आवडलें. गव्हर्नरान तेगे पायलें, तो उठून भितर येयलो, आमी बॅग मारली आनी डिरेक्टर प्रोफेसरी सांगिल्लें हे दोगांय भुरग्यांक घे आनी आपणागे पालासी यो म्हूण. त्या दिसा आनी प्रोफेसर आमकां पालासी घेवन गेली. तेणे आमकां आख्खो दीस दवरली, आमची बोगली आख्खो दीस रायलो आनी तेणे आमकां तुमकां जायतें शिकाय म्हूण स्कॉलरशीप दिली. पूण आमकां नशीब ना जालें. 61 तो गेलो. पूण आमी तेच इस्कुलान शिकतालीं, स्कॉला कॉमर्सियल टॅक्निकल त्या इस्कुलान आमी शिकतालीं. मागीर तेच वर्सा गांवच्या भुरग्यांनी एक तियात्र केलो सगळें एकठांय जावन आनी आमकां दोगांयकय कांतार शिकयली. पूण आमगे घरा आमकां रिफ्यूज केली तियात्रां धाडपाक. पूण आमकां चड उमेद आहली कांतार म्हणपाची. सो रडोन आमी गेली आनी ती कांतार एकदम बरी जाली. हांवें म्हगे भावान दोगांयनी दुयेत म्हणलें आनी दोगांयनी एक सोलो म्हणलें. चड बरी जाली कांतारां आनी सगळे लोकांनी आमकां बरी एप्रिशिएट केली. उपरांत रोखडो कालाता एक तियात्र जालो भुरग्यांक गेलो, तेमी आमी थिंग वयली आनी थिंगा तेमी तशें बरो आमकां येवकार दिलो. आनी पूण थिंग तियात्राक एमडॉट किड बॉक्सर आनी जासीत बस. कित्याक आदीं न्हू जायते गांवचे भुरगे तियात्र करताले फेस्ताक, फुरसा फेस्ताक, इगोर्जे फेस्ताक आनी भायले थोडेशे एक्टर हाडटाले कांतार म्हणपाक वो पार्ट करपाक. तशें करून एक 3 जाणां भायर एका दोडाक किड बॉक्सराक आनी जासीताक थिंगा हाडलो कालाता. तेणे आमी चोयली कांतार म्हणटाय ती आनी तेंका एकदम आवडली. जांसीत सर्गेश जांसीतान आनी आमचो किड बॉक्सरान आनी दोगांयनी कापयन वयली
आनी सांगिल्लें जालें तुमी आमगे तियात्रां येतली आपयल्यार आमी मोय म्हणलें आनी म्हूण म्हणलें आनी तें आमी सांगिल्लें तुमकां बरो फुडार आहा मुखार जालें तियात्र काबार जालो तिसऱ्या दिसा रोखडो एमडॉट घराक येयलो आमकां तियात्र आपोवपाक पूण आमगे घरान परमिशन दिवंक ना 3 फावट येयलो दिवंक ना तेका पूण लिमा कडेन तेणें सांगलें मायन सांगलें आमगे पांय नासलो घरा शेस्तालें सो मायन सांगलेलें ती इस्कोला वयताय आनी तेंगे इस्कोल कितें जाता म्हणून आपलो धाडपाक खुशी ना म्हणून ताणें सांगिल्लें आपूण तेंकां व्हरो येता आनी परत तियात्रातरी पावयता ते कडेन BMW आहलोली तेको आनी जास्ता कडेन ते तेंपार दोगांय कडेन मोटरसायकल आहले आनी तें परमिशन तेणें घेयलें आनी मागीर तेका ओके म्हणलें केसो आयकना जालो आनी तेणें त्रियो काडपा लागलो म्हाका मुगे भावान तेका आनी इतले बरें तो त्रियो काडटालो आनी तियात्रा व्हरो येतालो आनी तियात्र काबार जातरी हाडून पावयतालो तेणें आमचे पासत जायतें काम केलां देवान तेका स्वर्गाक सूख दिवं आनी तेका लागून आयज आमी तियात्रिस्ट जाली आनी हे भाशेन आमी प्रोफेशनल तियात्रांत पावले जसलीन बाय तूं माचयेर केन्ना आनी कशें पावलें हांव आमगेर जायते एक्टर येताले प्रॅक्टीस करपाक आनी हांव तेजो ल्हान हांव तांकां पळयतालें ते कितें करता पळय ते आनी हांवूय मातशें हुशार आसता तांगेर आसोन हेडोन उलोवपाक करपाक आनी हांव मागीर ते चड जालें की हांव न्हिदोंक वयतालें जॅप्सी सिडर कितें करतालो म्हाका बाई कुठाय ते कांतरा ट्यून विचारपाक हय पार्टीचो कांतऱ्याचो ट्यून विचारपाक ते म्हाका कुटायताले आनी ते मागीर हांव सांगता तांकां आनी पत्तो न्हिदतालें एक दीस कितें जालें धाकलो कॉन्सर्ट केलोलो आनी मागीर एक मावशी भयण आहली तितून आनी हांव नाचलें तेंचो तियात्र कॉन्सर्ट तो सगळ्या भुरग्यांक गांवच्या घेवन ताणें केलो तो म्हाका म्हणलो ते म्हणले ताका जोर येयला ते नाचना म्हणटा पेद्रीन म्हणना हांव तेची भाशा कितें नाचना कित्याक आवय 4-5 दीस उरले म्हणाले आनी आमकां तियात्र जावचो ना पांय आमचो चिंतूंक पडलो आनी मागीर कितें म्हणूंक लागलो बाई घालया म्हाका मागीर म्हाका विचारलें तूं कोण जातो बाय तें करपाक पार्ट करूंक जातली ना हांवें म्हणलें वय जातली म्हणलें आनी गेली पार्ट हांवें आनी म्हगे भावान म्हजो भाव आहा न्हू आतां प्रिचींग करता देवगेन तो आनी हांव बराबर तेन्ना तो पूत जालोलो आनी हांव मायन जाल्ली आनी तियात्राचें नांव ती म्हजी जाव हय हांवें शेड्यूल केलोलो मागीर तें केले उपरांत तो करता आसतना हो आमचो जाशीत आनी ते एडेर गेलो आहलोले ते तो आमी 4 रस्त्यां कडेन गिन्नी कडेन म्हणटाय थिंगा थिंग जाल्लो 15 तारीख हेजे फेब्रुवारीचे आनी तो सांतांतोनी फेस्त आसता आमगे सांतांतोनी ते फेस्ता तो पूण तेंच्यांनी थिंग केल्लो तो तेंचे चोयले आनी ते रावले मुस्ता चोयले आनी जाले मागीर म्हाका हें जाले उपरांत मागीर आमी इस्कोलाकूय वयतालीं आनी मागीर घरा येतालीं आनी मागीर नाचोंक उठोंक करूंक मातशें त्रास जाताले तितल्यान मागीर हो सिडी सिल्वा येयलो आनी म्हाका आमचो पाय ते गांवचे तियात्र जायते वयतालीं तियात्राक म्हाजे बरो हांवूय वयतालें भावूय वयतालो कांतार म्हणटालीं आमी मागीर दुयेत म्हणटालीं 2 एक कुड्ड्याचें आनी एक कुणब्याचें दोनी कांतार म्हणटालीं दुयेत म्हणटालीं मागीर तो म्हणलो तूं बायक तियात्रा धाडटाय म्हाका तेणें म्हणलें ताका खुशी आहलें वस्ती आपल्याक नो प्रॉब्लेम हय मागीर सिडी सिल्वान म्हाका माय तूं आसलें जाल्यार तियात्र आजून सगळ्यांचो त्या हितून काडलें ते पयलीं म्हाका जुलिके थिंगे केलुसी म्हणून एकलो तियात्र करतालो तेंगे ग्रुपान ताटलें हांव थोडे तियात्रांत त्या नाचलां तितून आनी मागीर सिडी सिल्वान म्हाका ते हितून वयलें मागीर तितूंतल्यान मागीर बॉम्बेकारांक मागीर हे भाशेन करून भाडोत गेली जालें प्लातिलाबाई एक कॉमेडियन म्हणून आयली हय तूं कॅरेक्टर आर्टिस्ट म्हणून आयली आनी म्हाका चडकोच फक्त आमचे बरोबर साबिना आहा साबिना बायचे बरोबर एक सबस्टिट्यूट म्हणून साबिना बायन हांव ज्या तियात्रान रोल करतालो मारियन फर्नांडिसाच्या त्या तियात्रान रोल केलोलो आनी ताच्या सांगाताक भुमिका करूंक म्हाका मेळ्ळी हें म्हजें हांव भाग सोजमता कित्याक तुमी येदी व्हडली खोडेगांत आर्टिस्ट ह्या आमच्या कोंकणी पालकाची साबिना बाय तुका माचयेचो मोग कसो जालो
एक्चुअली हांव ल्हान 5 वर्सांचें आसतना म्हाका चड हिंदी सॉंग्स म्हणपाची उमेद आसली. म्हजी माय शी वॉज पिक्चरांची ती एक हें आसलें, पिक्चरांक वचपाची ती एक चड आसलें हिंदी. सो ती आमकां घेवन वयता, म्हाकाय घेवन वयताली. हांव तेन्ना पयलें एकलें, मागीर म्हजो भाव. सो हांव ती कांतारां सदांच गुणगुण म्हज्या मोतीन वयताली ती कांतारां, आनी हांव म्हणटाली, नाचताली, म्हणटाली. ते एक हें कशें म्हजी उमेद कशी. तर आमी रावताली. एक्चुअली आय केम अप फ्रॉम बॉम्बे. बॉम्बे हांव जाल्या गोंया 3 म्हयन्याचे आसतना म्हाका म्हजे पेरंट्सांनी बॉम्बे येयले, कित्याक म्हजो पाय तारवटी आसलो. सो तेन्नासून हांव थंय ल्हान व्हड थंय जाला. मागीर आमी पळय रावताली थंय पुजा जाताली. मिक्स ऑडियन्स आसलो, मिक्स लोकेलिटी आसली ती. पुजा जाताली वर्साक एक फावटी, सत्यनारायणाची पुजा. ते पुजेन 7 दीस लागताले. ते 7 दीस ते पुजेन तरेकवार म्हणजे नाटकां जाताली, कल्चरल प्रोग्राम, हय, प्रोग्राम जाताले, सिंगींग हे जाताले. आनी तातून एक आमचो कोंकणी तियात्र जातालो. कोंकणी तियात्र जातालो म्हणटकूच ते तियात्रान चडशे आदी बायलो नाचल्यो, दादले बायलो नाचताले. हय, म्हणटकूच त्या तियात्रान एक अशी एक काणी आसली ती लवर्सांची. तो मोगान पडटा, तांकां जायते त्रास जाता, हें जाता तें जाता, आनी मागीर उपरांत ती काजार जाता. काजार दाखयताले ते सारके. पूण तांकां एक धाकटे फ्लावर गर्ल जाय आसले, धाकटी एक धेडी जाय आसली. ते फाटल्यान तो एक लांब फिलो आसतालो तेन्ना, तो धरूंक. हय, आतां कोण भुरगे कोण मेवता ते आतां चिंतात भुरगे. तांकां दिसता हांव बरें दिसलें त्या ग्रुपाक. ओके, सो तेणें म्हजे माय लागीं येयले आनी तेणें विचारलें, बाय आमकां एक धाकटे भुरगें जाय, वय तुजे चेडवाक मातशें धाडटा. ती म्हणून हां ती गेली मातशें. तो म्हणलें ओके, सो ते तुमकां जाय जाल्यार तुमी. म्हजो फर्स्ट कम्युनियनाचो ड्रेस घालून म्हाका उगड आसा. हांव ती धेडी जाल्ली. तो एक पयलो जालो. मागीर माचयेर पयलो पांय दवरलो, ताबलो पडले म्हाका. मागीर आफ्टर सो मेनी इयर्स स्कॉलाक वचूंक लागली. स्कॉलांनी गेट टुगेदर जावंक लागले. तितून थोडे थोडे वांटे. मागीर आमच्या गांवान आमी रावताली त्या विलेजीन कॉपेल आसली. त्या कॉपेलाची 25 इयर्स सेलिब्रेशन आसलें, सिल्वर जुबली. आनी तातून जायते चेड्यांनी एक प्रोग्राम केल्लो, चेडवांनी एक प्रोग्राम केल्लो. आनी आमचे हितून ग्रुपान एक बरें हें आसलें. शी वॉज एन एड्युकेटेड गर्ल. सो तेणेन आमकां एक इंग्लीश प्ले शिकयलो. इंग्लीश प्ले स्कॅटर्ड फेदर्स म्हणून. आनी तातून म्हाका ताणेन कॉमेडी रोल दिलो. ए स्मॉल गर्ल वर्किंग इन दॅट हाऊस, बिग हाऊस. सो मला एक व्हडलें घराब्यान तें काम करता. आनी त्या मॅडमीची एक ब्रेसलेट सांडटा. सो मला ते हे चेडवाक न्हू सदांच कितें आसता, उडवेपण आसता. ते ती काडटा आनी ते एक सोफाचेर ते उशा पदक ते लिपयता. ते मॅडमीचे म्हणून जाणा ते. मागीर ते मॅडमीन ते हें करता म्हणजे सोद तूं आतां तुजी वस्त तूं सोद. ही तरी हे स्वादेर पावले म्हणटच नो कोल्ड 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 कितें ना थी ना. मागीर त्या स्वादेर पावले म्हणटा हॉट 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 हॉट.
म्हणून तिका ते हे करता मागीर ती मेवता म्हणतो तेजे मागीर ती रागान तेका कामाचे काडटा म्हणजे तेजेर ती ब्लेम एक ब्लेम घालता आनी तेका ती कामाची काडटा अशें करून ती एक स्टोरी म्हणटूच तितून बिशप येयल्लो आमचो बिशप नो कार्डिनल ग्रासियस तो एज अ गेस्ट चीफ गेस्ट कसो आसलो तेणे ते दोनांचे चेड्यांचे आनी आमचे हे पयले ही लायक गर्ल्स सायड सो ही लायक माय एक्टींग ओके मागीर हांव ते आमकां ऑडियन्सान ती पॅम्पलेट्स दिवपाक वांटून धाडली सो हांव वयतालें न्हू तेणें म्हाका आपोवन हाडली कार्डिनल एंड ही ब्लेस्ड मी दॅट इज बिकम अ व्हेरी गुड एक्ट्रेस आणि मागीर फुडें मुखार कितें जालें आनीक थोड्या तेंपान आमच्या विलेजीन इस्टर जालो इस्टराक एक प्रोग्राम जालो आमची युथ हें करताले तेन्ना सुमार हांव 13-14 इयर्साचे त्या एजीचेर पावले तर एक जॉनी डाक म्हणून भुरगो आसलो तेणें म्हणूंक लागलो हे फावटी आमी ते डॅन्स ते करचे न्हू कोंकणी तियात्र करुया पड्डे घालून तियात्र करुया आतां तियात्र करून चूज करतात ते आतां कोण जाय आनी कितें तेणें म्हणटू बरयलो शेवट घाराव्याचो कितें असो कितें नांव टायटल आसलें तेजें बरयलो आनी म्हाका सदांचे भशेन तेणें कॉमेडी रोल दिलो आनीक तो चेडवा एक विलन आनी एक म्हणटू हिरोईन कॅरेक्टर हिरोईन तर जालें एसआय मारतात आमी 3 म्हयने इस्टर येवपाचो आहा 3 म्हयने बरी एसआय मारतात जालें आमी बाय हार्ट जाल्यान सारकी पॅरट कशें तर हिरोईन पळय आसली ती बॅकआउट जाली आय डोंट नो समथींग हॅपन इन द हाऊस आय थिंक आनी ती बॅकआउट जाली ताकान येयलो अरे इतले शिकोन करून हे करून सगळी तयारी जावन तर जॉनी डाक म्हणूंक लागलो साबिना यू हॅव टू हँडल दिस हो रोल तू हें करचो पडटलो कॉमेडी रोल गेलो आनी हांवें बरो घागरो रेडी हा तर म्हणूंक लागलो यू हॅव टू हँडल दिस आता कितें जाला म्हाका आनी एसआय नाका आसलें कित्याक आमी पोवन ते सगळ्याचे रोल बाय हर्ट जाले आनी तेन्ना आमी भुरगीं म्हणटा नो प्रॉब्लेम सो ओके आय सेड ओके आय हँडल इट डोंट वरी केलो रोल तो हांवें मायच्यो साडयो बडयो हाडल्यो आनी कितें केलें आय डीड इट म्हणटकूच आमच्या गांवांत आनी एक आमचो बरो भुरगो तो वॉल्टर्सान कामाक वयतालो आनी थंय आसलो मास्टर वाज त्या कंपनीन मास्टर वाज काम दोगूय काम करताले आतां पळय कितें जाता तें एक मनशाचें नशीब उगडूंक जाय जाल्यार हे सेट कशें करता तो पळय देव तो भुरगो काम करतात म्हणटा ते जेवणाक सुटले आनी कितें जालें तो जेवताले दिसता ते जेवणाक बसलेले तर मास्टर वॉज व्हेरी क्लोज टू हिम सेड अरे सगळे तियात्रीस आमचे गोंयान गेले तेंचे ग्रूप आल्वारिसाचो जावं आनी कोणाचो ग्रूप गोंयान येयल्ले आनी सगळीं चेडवां बेडवां ऑफेलिया एंटोनेट सिसिलिया सगळीं गोंयान आहलीं तेंच्या ग्रुपान आपण म्हणूंक लागलो एक कॉन्ट्रॅक्ट दिलो विक्टोरिया चर्च माहीम आपणाचो बापूय तियात्राचो हें दिला म्हणूंक लागलो आपणाक ऑफर येयल्यान आपणान तो ताका दिला फादरीक तर चेडूं ना म्हणूंक लागलो आपण एक मेन हे ऑफेलिया मेन करताले तेजे त्या तियात्रान बापूय तियात्र तर ते म्हणून आतां कोणाक कितें करचें तें आपणाक कांय सजमना म्हणून ती दोगूय जाण उलोवंक लागली तर म्हणून अरे
तुका मानवतो जाल्यार पळय म्हणाला एक आमच्या गांवान म्हणाल एक चेडवान एक हे केला रोल केला तियात्र केला आनी त्या तियात्रान तेणेन तो रोल केला तो हे भशेन आहा मास्टर वा दुसऱ्या दिसा घरा येयलो घरा तर म्हाका म्हणालो बाय आपणाचो तियात्र काडला आनी आपूण तुका बूक करूंक येयला आनी बूक करूंक येयला अरे बाबा म्हटलें हांव म्हटलें ना हांवें फकत म्हज्या गांवान म्हणून तो तियात्र आमी केला गांवच्या भुरग्यांनी तर हांवें म्हटलें म्हजी माय धाडची ना एन्ड माय पापा वॉज नॉट एट होम तो तारवार आसतालो म्हणटकूच तो म्हणाला आपूण तुज्या मायन सांगता म्हणून बाय हांवें म्हटलें हांव नको पळय तूं उलय म्हणून तर मायन आमचे रिफ्यूज केलो फ्लॅट नो कित्याक तेज्या पापाक कळत जाल्यार तो आपणाक हें करतलो बाय म्हणाला आपूण एकदम आकार्दाक सांपडला आपणें कॉन्ट्रॅक्ट दिला तेणेन मागीर जायती सजमायली आमची माय आपूण म्हणालो वता आनी हाडून पावयता तुजी तियात्रा बद्दल बरें ओके चल केलें डन माय रोल वॉज ऑपोजिट सेबी कुतिनो आता कोण आसले बॉम्बेन सोदा फेराव वालेन मास्करेनाची बाय आनी तिपटा गोंयासान येयला अशें अशें सगळे म्हणून थिंगाचे एमेचर्स हे ते म्हणून तेणें आपल्याचो तियात्र उबो केलो म्हाका शिकयली म्हाका कोंकणी वाजोवंक नको आय डोंट नो कोंकणी वॉट इज कोंकणी म्हणटा ती म्हजे हितूनच ना मागीर आमची ती एक बायल आसली ती बरी हें करताली मागीर तिणें म्हाका शिकयलें परफेक्ट केलें ऑपोजीट सेबी कुतिनो म्हणटकूच तुची आनी म्हाका तेन्ना तितलें येना ज्ञानार्पणार केलें हांवें तेजें आतां जालें जाल्यार म्हणजे हां बट आय डीड इट इन सच अ वे आय डीड इट नो एवरीवन लायक मागीर नो लुकिंग बॅक मागीर आल्वारीस मागीर ऑल प्रेम कुमार तर पयलोच येयलो तो येयलो मागीर जॅक ऑफ ऑल स्टॉल म्हणटा तो कॉन्ट्रॅक्टर एक्चुअली तो येयलो बूक करपाक वाट चालू जाली मागीर सगळे बॉम्बेचे पळय डायरेक्टर आसले तितले डायरेक्टरांक हांवें एक्ट केला साबिनाबाई तुवें जायते लोक म्हणजे रोल केले कॉमेडी केले कॅरेक्टर रोल केले पूण मागीर तुका चडशे नेगेटिव्ह रोल मेळत गेले ते तुज्या आवाजाक लागून वा आनी कितें ते म्हाका सांगूंक जबरशें तुका कळना म्हटल्यार म्हाका दिसता वॉयस एंड माय बॉडी लँग्वेज तितून म्हाका दिसता तांकां दिसलें एकाय एक फावटी कोरया नेगेटिव्ह आनी पळोवया तेणी नेगेटिव्ह दिला हांवें नेगेटिव्ह सारकोच केलो ताका जसमीन बाय एक कॅरेक्टर रोलाचे आर्टिस्ट म्हणजे बरी भुमिका तूं केल्या आनी सिंगर म्हणून तुका चड आदार कोणाचो जालो पयलो मायचो आसली जाल्यार म्हणून हांव त्या तियात्राक म्हाका श्रीदी सिल्वान जायतो म्हाका तेणें तेंको दिलो हय अशें तशें करूंक जाय हे भाशेन पूण हांवें पयलो रोल पळय केल्लो न्हू ताका तो मानवलो बट आनीकूय बरें जायना दुसरे कडेन जाता तियात्र म्हणलो आनी तें कर म्हणजे मागीर म्हाका आमचो जॉन क्लारो तेजे तियात्रान गुपितकारान हांव हिरोईन तितून हय तितून तशेंच म्हाका हातून सुफरियानान बरो तेंको दिलो हय ह्या भाशेन कोणूय कोत्तलो आरिस्ताचें तियात्र शगुनी ओगुनी तियात्र तितून हांव 19 वर्सां आसतना ती जाणटी म्हातारी पोंग घालून तोडली हांवें तितून भुमिका केल्या अशें करून म्हणजे बरें दिलां सगल्यांनी हय हय आनी आमच्या रक्तांतली आसलें न्हू तें आदले तेंपार मिस चुली पळय म्हणटा तो म्हज्या घरा कडेन हांव तेन्ना 7 वर्सांचें मिस चुली म्हणटा तो कोंग्रेके आसता तेजे सारकें कोंग्रेके आसता तेजे हय आमगेर घरान आसलो हांवें
2 दीस दवरलो ताका तियात्र बरयले तेन्ना. साबिनाबाई, पालकार वावुरतना जायते फावटी तियात्रिस्टांतल्या जिवितांत बरे वायट अनुभव येता. तुज्या जिवितांतलो बरो वायट अनुभव उगडास आसा? गोंया तियात्रान एक्ट करतना हांव ते आय डोंट नो कितें तरी जातालें म्हाका आनी हांव रियलिटीन वयतालें भुमिकेन भितर वय. तर लोकांनी म्हाका खूब गायी बी सवल्यात आनी उबे रावन पासून गायी सवल्या. आनी डायवर्स तियात्रान तर तूं सांगोच नाका. ओ माय गॉड, डायवर्सान तर हांवें खुबूच तो एक्सपिरियन्स आहा म्हाका. प्रतिभाबाई, तुजी कॉमेडी कशी आसताली आनी आयची कॉमेडी कशी आसा? आदल्या तुमच्या तियात्रांतली कॉमेडी आनी आयच्या तियात्रांतली? आदल्या तियात्रान कितकोन कॉमेडी आसताली, घरांतू जाताली कॉमेडी. आनीक कोणूय एकलो घुचो, एक कुजनेर आसतालो, एक तित्यो आसतालो, एक सोयर आसतालो, आनी तेगे अकोलश आसताली, रस्त्यार मेळटाली, अशें करून म्हणजे घरांतली कॉमेडी जायन वयताली. आतां भायर स्टोरी भायर कॉमेडी कोताय, धाकले जोक्स अशें कोताय आनी कितें कोताय म्हणजे लिंक आसना स्टोरीक आनी कॉमेडीक लिंक आसना. लिंक आसना, सेपरेटूच कॉमेडी कोताय. आनी आमी त्या तेंपार पार्टींतून कॉमेडी जायन वयताली. जसवीन बाय, तुज्या कातारांचो एक वर्स आनी कोरस आमकां आयकूंक मेळो. हांव काजरा गेल्लें न्हेसोन, माटवान बसलें वसोन, नाचोंक काडूंक येवना म्हाका कोण. एक चेर सोरो पितालो, म्हज्या पांयांक पळटो घुस्पोन, म्हजे पणकी तूं म्हाका लुकसण. ताका पळय आरोसा बोशी, ते सगळे जाले खुशी, ते लुजीन रावलो मुजे खुशी. कानाकान गान सांगता, तूं आपल्याक म्हणटा मारशी, भिवोन नांव सांगून दिले लुसी. साबिनाबाई, आदले तियात्र आनी आतांचे तियात्र आतां तुका कितें डिफरन्स दिसता? आदी तुका 7 पड्ड्यांनी तियात्र जाताले, आतां तुका ते भाशेन दिसती पडना. 7 पड्ड्यांनी जायना, आतां कंटिन्यूस हें जाता, म्हणजे नॉन स्टॉप तियात्र जातात. आनी तितून आमकां 7 पड्ड्यांनी कितें जातालें, आमकां 2 कांतारां वयतालीं आनी आमकां न्हेसोंक बरो सोयीक मेळटालो. आनी आमी म्हणटू बरो टायमींग घेवन आमी आमचे प्रिपेरेशन हें जातालें, समज रिलॅक्स जावन. आतांची तशें ना, आतांची गाडी कशी वस वस धांव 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 आनी धांव आनी तूं तुजें कितें आहा तें कर आनी पोत्तें धांव. चड फास्ट जातात. आनी आतां लोकांकूय तेंच जाय, फास्ट जाल्लें. आदी आमचें कितें जातालें, आमी इल्लें रियलिटी दाखोवंक वयतालीं, चडशे रियलिटी जाताली. आतांचें तुका तें हें ना, सोंसणी काय ना. आदी आमी फास्ट उलयनासली, आदी आमी कारण सारकें घरान आमी पळय आतां आमी आतां बसल्यान आमी आतां उलयतात, समज ती तुका पॉज घेवन उलयताय, ती तुका पॉज आसता. तुजें उलोवप जालें म्हणटच हांव उलयतां, म्हजें उलोवप आहा. समज हांगा तें ना, हांगा तूं उलय हांव उलय, तूं उलय हांव उलय. प्रतिभाबाई, तुजो गोरकार आई बाब तुजी कांतारां म्हणजे घडटालो, कॉमेडी कांतारांय तोच घडटालो. सो तुमचे दोगांयचे कॉम्बिनेशन कशें कितें आसलें? कॉम्बिनेशनचे आमी तेजो पयलो तियात्र नासलो हिंगा. पयलो आमचो इस्कलाचो तियात्र जालो, मागीर ते गांवच्या भुरग्यांनी तियात्र केलो तो तेन्ना बरयलो तियात्र. तिंगाच्यो हांव ल्हान भुरगें तेदोना, पूण थोडी चड हळू केस जाली चड. आनी मागीर तो कांतर काडून दिवपा लागलो, सगळीं कांतरां तोच काडटालो, तेन्ना आमची वळख जाली. जसवीनबाई, आदल्या तियात्रिस्तांच्या सांगाताचो तुजो अनुभव आमकां सांगशी. आदल्या तियात्रिस्ट पळय आमचे आसले न्हू, सोंसणी काहीचे कितेंय वायट बरें देखून जालें जाल्यार न्हू ते रोखडे फांक फांक करून अशें हें करून नासलें. बरे ल्हानविकायेन आमकां आपयन वताले आनी बरे भाशेन सांगताले, बाय तुजें अशें जावंक जाय,
तशें जावंक जाय हे भाशेन आनी सदांच ते आमकां मोगानूच तेणी आमकां वयर काडल्या आपलो मोग कसो दिवन ते भाशेन म्हाका आतांचो मोग तितलो दिसती पडना आदी आमचो देसा बराबर हांवें काम केलां आमचो जस्टीस सिटलेर आमचे मिस चुली बराबर आमी कांय काम ना हांव तेदो ल्हान मागीर एंड्रू भोमयचे एक्टर सगळे आमचे आनी म्हाका पयलें भोमयकार ग्रुपान आल्वारसान वयलोलें सी आल्वारसान तेगे तियात्राक पयलें भोमयकारांक ग्रुपान हांव तेजे दिवशी पावलां आनी तेजेय सांगणें एकदम बरें मनीसूय बरो आपलें पळय नासलेलो पूण दुसऱ्याचें ताका पडलोलें चडशें कोणूय कितें मागोंक पासून येयलें जाल्यार तेजे बोर्सान समज 100 कांटो तुका दिवपी आनी दिल्याय तेणें हय एअरपोर्टार एक पाटी दिल्या पयरूच कोर सांगतालो खबर कोण येयलो तेच्या कडेन बाबा आपल्याक 100 दिवं म्हणाले तेणें पळोवंक ना म्हणटा काडले ताटाच करून ताका दिले हे भाशेन आमचे सगळे एक्टर जाशीदवाज आमचो बोयर केन्नाय बोयर जाल्यार राग गेलो म्हणटकच सामको हें जातालो पूण तितलोच वेळ पूण दुसऱ्यांक हें करनासलो आमकां केन्नाच कोणाकूच कितें जाशीदवाजूय ते आमचे सगळ्या रेमिकुलास सगळे आमगे एक्टर पळय प्रेम कुमार आयरिस्टिडीस आमचो तियात्र इतले बरयतालो आनी आमकां केन्नाय शिकयतालोय तो बरें डायरेक्शन शिकयतालो आनी तेजेरी बरोवप मातशें तेगे क्लास हाय क्लासीचे तो प्युअर कोंकणींतल्यान बरयतालो चडशीं उतरां तेगेली चडशीं ते देवनागरींतल्यान तेगे उतरां जायत पळय हार्ड आसतालीं आनी ते भाशेन आमचो प्रेम कुमाराचे डायलॉग एसो तेसो जावंक जायनासलो तो आहा तो होच म्हणोंक जाय एक फावटी म्हाका आनी अनिलाक पायट हाडलोली अनिलान तो ना तो चोयना आनी बरे डायलॉग म्हणलो हुंयच्यान येयलो कितें म्हणून तो सायडी आहलोलो अनिल म्हणला मागीर येंगली री आतां स्टेज वचूंक जाय म्हणला आनी हांव जाणा शिवर तो येतलोच हे भाशेन तो सारको धुत्तालो तेजे डायलॉग तेच म्हणूंक जाय आसले दुसरें म्हणूंक जायना पूण हेरांगे बावड्यांगे मातशें स्टेज जाल्यार कोण तुका कांय म्हणना आयज कॉमेडियन आगोस्तीन ते भाशेन करता हांव नाचता ताका डॉमनीकूय तसोच कॉमेडियन डॉमनीक आपणें बरयलां तें आपणें चिंतून बरयलां तेंच उतर घेवन आयज नवी भुरगीं जायतीं पालकार येवंक सोदतात तुमी एक तिका कशी तियात्र पालकाची तुजे नवे भुरग्यांक कितें सांग म्हजें म्हणणें कितें ह्या भुरग्यांक ती भुरगीं आतां आमचे प्लातींत ल्हान आसतना नाचलें सदांच जाली हांवूय तेंच आमी शिकल्याय इस्कॉलाक गेल्याय तियात्रूय केलें आनी आमच्या आवयन बापायन आमकां पयलें मातशें वयर सकयल केलां चेडूं भुरगें म्हणटकूच आदी भियेतालीं भियेतालीं पूण कितेंय जावं धाडलीं हे भाशेन हे भाशेन करून तियात्रीसपण आमी सांबाळलां मायभास आमी कोंकणी ओत दवरल्या म्हाका जाय हीं भुरगीं कॉम्पिटिशनां वयताय थोडो तेंप रावताय आपूण कॉम्पिटिशनाक म्हणजे तांकां तो प्रायज बा मेळोंक ना ती फाटीं सरताय फाटीं सरपाचें न्हू आनी आवयन बापायनूय तांकां धाडची आनी हे तियात्रीसपण ही आमची मायभास कोंकणी तेमी सदांच ही मातशी आमची ओत दवरची आनी मायभास कोंकणी तेमी सांबाळची लतिल्दाबाई जायतीं माय पाय तुका मातशें ऑब्जेक्शन आसलें स्टार्टींग पूण तुमकां मागीर धाडली आयजूय जायतीं माय पाय आपल्या भुरग्यांक धाडूंक सोदिना तांकां तुजें कितें सांग कितें जाण तूं आदी त्या तेंपार तियात्र नाचो जाल्यार ते चेडवाक रिस्पेद आसना आनीक वायट नदरेन त्या तेंपार ती आडायतालीं पूण आतां तेंच ना जायतीं चेडवां स्टेजीर येयले आनी शिंकलोलीं बरी शिंकलोलीं सो मायन पायन तांकां आडावपा न्हू आनी मागीर पाय विशालकायेन तांकां धाडटात आनी तेमी बरे भाशेन मातशें रिस्पेद दिवपा जाय डायरेक्टराक ल्हानविकायेन आनी मोगान काम करपा जाय कसलेय मिजाज कोन्न आसतना जावं आपणागे व्हड गर्विदार दाखयनासतना हालतिकायेन डायरेक्टर दित तो आयकोंक जाय रोल केसो तो बरे भाशेन आनी मोगान तो रोल करपा जाय पोतून दिवपा श्रीपणां आनी बरे भाशेन काम करून आमगे इश्टेर सदांच वयर दवरची आनी कोंकणी भास बरी वाडोवची सबिनाबाई तुजें कितें म्हणणें ह्या नव्या भुरग्यांक तुजें कितें सांगणें चड करून चेडवांक
वय चेडवांक पयलीं सद्याक आवय बापूय मूळ आवय बापूयन बरे उक्त्या मनान तांकां धाडूंक जाय आनी आपल्याचो विश्वास त्या भुरग्यांचेर दवरूंक जाय. दुसरें भुरग्यांनी आपले माय पायचो मान आनी विश्वास राखूंक जाय. हे दोन वस्तू घेवन आपूण काम करूंक वयता. आपूण थंय आनी कितें करूंक वचना. तिसरें बरे भाशेन पयले सद्याक सजमोंक जाय तुजी स्क्रिप्ट कितें ती. डायरेक्टरान कितें बरयलां डायरेक्टरान बरयणार कितें बरयलां कित्याक बरयलां कितें तेजो मिनींग तें पयलें सजमोन घेवंक जाय. कितें आनी आपूण कितें करून तें प्रेजेंट करतले तें सजमोंक जाय. बेश्टे डायलॉग बाय हार्ट केलो गेले बरें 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 केलें ना. यू हॅव टू अंडरस्टँड दॅट. आपूण कितें करता तें चिंतूंक जाय आनी कित्याक पासत ताणें तो डायलॉग बरयला तें जाणा जावंक जाय. दुसरें परफॉर्मन्सीस तुजी बॉडी लँग्वेज डायलॉग डिलिव्हरी वॉइस मॉड्युलेशन तें तूं जाणा जावंक जाय. तें तुजे भितर आसूंक जाय. तुज्यान बेश्टोच कोणाच्यान बेश्टोच एक्टर जावंक जायना. एक मिनिस्टर पासून जातलो जाल्यार बेश्टेन भाशण दिवंक जायना. भाशण पयलें लर्न करूंक जाय आनी आपूण कितें करून सांगतलो लोकांक कितें करून सजमणी दितलो तें सजमोंक जाय. जाल्यारूच फुडें सरचें आनी करचें. उक्ती हा आमची स्टेज इट्स अ ओपन प्लेस. सजमला आमी तूं जाणा जाव हिंच्या ऑफिसान वयतलो जाल्यार तुका इंटरव्यू घेयनासतना तुजो इंटरव्यू जायनासतना तुका जॉब मेळना. पूण स्टेजीर यो तूं जाणा जावंक जाय आपूण फकत स्टेजी बसत आयलो. कांतार म्हणूंक जाणा जावंक जाय ओर तुजी एक्टिंग. तुका इंटरव्यू नाका. आयज चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुमचे भाशेन सिनियर तियात्रिस्ट मालगोडे तियात्रिस्ट नवे तियात्रिस्तांक मुखार हाडटा. तांच्या जिविताची डायरी घेवन तांचें जिवीत उक्तें करता. तांचे कितें सजमवणी आसा ती लोकांच्या मुखार मांडटा. हाचेर पातिल्ले बाय तूं कितें म्हणटा? एकदम बरें कोताय. आमकांय उमेद येता अशें करून केलें म्हणटरीच सारकी हुशार जाताय. आयज तुमी म्हाका रेकॉर्ड दिलो बरो पूण हांव सारकी उमेदीन आसलोली म्हणजे इंटरव्यू घेताय म्हूण आमचो एकदम बरें दिसलें. कित्याक उमेद वाडली चड आनी तियात्र वचोन काय दिसलें. जसं तुजें कितें म्हणणें? हांव बरें नासलें पूण तुवें आयज आमचे इंटरव्यू घेता म्हणून बरें जालो. तुवें आमचे रोगतान तें आहा न्हू आयकता येता ते कडेन हांव फुडें वता बरें मानना स्वता तें सांगता. बरें नासलें हांव जोर येतालो म्हाका जायते म्हजे डायबिटी म्हगे हाय जाल्ली. पूण आतां देवान म्हाका इंटरव्यू आहा म्हणून आयज हांव सारकें उबें. म्हणजे तियात आहा म्हणटकूच एक्टर बरो नासलेलो पासून सरसरी तूं बरो जे भाशेन कळ्ळें न्हू. आमचे रगतूच तें जाले कडेन आहा आनी आयज म्हाका व्हडली उमेद मुट्टी मुगे भयण्यो हे आमचे शाबिनावा आनी आमचे प्लातील आमी आनी हांव आमी तिगांय मेवता आनी चवथो तूं आनी पांचवो आमचो हिंगा हातो जॉबी. कित्याक एक आमी फामील कशी ही म्हाका उमेद व्हडली आनी आज पासून आमी एक फामील कशीच आमी एकामेकाचे बर्थडेक आसताय. ओ कितेंय आसत आमी एकामेकाचे आसता. एकामेकाचे आमी खबर घेताय खबर मात घेताय फोन करून. एका म्हणटाय मोग आनी मोयपास. साबिनाबाई तूं कितें म्हणटा? ही कार्यावळ खरंच बरी मांडून हाडल्या तुमी आनी अशीच जावंक जाय. आनी फुडल्या पिळगेकूय तुमी उमेद दिवंक जाय की बाबा
तेंकाय कळोंक जाय की बाबा एक एक्टर आसलेली वय एक्टरा आसूं म्हटल्यार आमकांय कितें तरी फाल्यां मेळटलें आमी बरो वावर करू आमी बरो वावर करीत जाय. तूं जाणा प्रदीप बाब आमी पळय त्रास काडल्या न्हू सोल्जर लायफ वी डील विथ सोल्जर लायफ. बरें इस्कॉटान सांगल्यार बरें जातलें. आयज हिंचेच व्हडले माय पायची भुरगीं स्टेजीर ना सगळीं आमच्या सकयले समाज सकयल्या वय मिडल क्लासीची भुरगीं येयल्यान जाल्यार स्टेजीचेर मिडल क्लासीची मनशांनी ही स्टेज सांबाळल्या. आमच्या घरान ना कांय पूण आमी बॅगां घेवन भायर सरली. ओके बॅगां घेवन भायर सरली. तियात केन्नाय बोंदूय पडटाले कांय घेयनासतना आमी पत्ती येताली. तेंय जाले. दुसरें गांवांनी भितर वयताली आमी लेट या 12 तसो. एक आटीन जेमय येता एक आटीन तियात्रय करूंक जाय पालखी सांबाळून. आनी दुसरें कितें फेस्तांक चड तियात्र जाताले आनी लोक जेवण खावन भरपूर आपूण हें जावन येताले सुसेगाद. एक्टर उपाशी आसता. एक्टर बाबडे ना आसताले जेवण आसताले. केन्ना केन्ना कितें जाताले आमी त्या डिफिकल्ट गांवांनी वचोंक जाल्ले ना. आतां आमी सूटकेसी घेवन आमी देंवले. कार्रेरी आसताले तेन्ना कार्रेरींनी आमी आतां हे कुडक्याक कार्रेरी येवंक जायना आमी चलोन चलत भितर. एक पावटी वेळ्ळे कुंकोले म्हणटात त्या सायडीन तेन्ना खेडेगांव आनी शेतां रस्ते चड बांद एक बांद समज बरो व्हडलो हिंगासून रस्त्या इतलो वचोंक जाय आमकां आतां चलोन. कॉन्ट्रॅक्टर आपले मनशाक धाडटालो आमकां हाडूंक. तो एक टॉर्च घेवन येतालो एक समजला आनी त्या टॉर्चीन 2 सेलांची टॉर्च ती उजवाड तितल्याच कुडक्याक पडटालो. आमी गोरवां फाटल्यान चलताली बॅगां घेवन कितें माडयतात आनी कितें हें करतात ते कांय समजना. फुडले जोत चलता तशें फाटले जोत चलता. गोरवां तें जालें. मागीर येवप 3 2 अडेजांक 3 जे पॅकअप जाता पॅकअप जाता. तूं जाणा प्रदीप तुका सांगपाक नाका तूं जाणा. येयली आतां ट्रान्सपोर्ट ना हाडली मडगांव सोडलें हो सेंटर. म्हापशां जालो सॉरी म्हापशेचे त्या सायडीन जालो नॉर्थाक जालो जाल्यार बेतीन हाडून सोडप. फेरी बोट ना ती आहान आमी झेम येतात बॅग आहान सायडीन. एक पावटी आमचो बाबडो कन्सेप्शन फेरी बोटीचो राम सदमला तेंका आतां सकाळी उठून ड्युटेकूय वचोंक जाय. तो बाबडो बेश्टो आड म्हणून पडलो. ती पयलो हेका झेम लागली दिसता आनी उदक बत्तालें तेन्ना डा सकल वय आनी आमचो नेल्सलरी करताले ते सोंसपाची न्हू. आनी आसोन घेवन पूण हेरोन टायम काडटाली पूण आमी आसोन घेवन टायम पास केला आमी. आनी हें ना म्हणजे आनी अल्टरनेटिव्ह काय ना. आमकां आमच्या जिवितान हें आसा तें आमी भोगूंक जाय आनी ते भाशेन वचोंक जाय. अक्षयच्यान ही तियात्र जालो ती फेरी बोटीची. मागीर सकाळची कितें जातालें सकाळी फुडें लोक बाबडो क्रॉस जावन न्हू ड्युटेक येतालो न्हू आमी न्हिदलेली आमची दिसची पडटाली. आमी कितें म्हणटाली सदांच आवय राती आमी स्टेजीचेर राजा पाशाय हिरो हिरोईन सकाळी कितें घातले साडयो बाडयो कितें हात्यो आनी चल सोसूंक जाय नासली सगळें गेले सुटकेसी एक चादर आसताली पूण कितें दुसरे दिसा लॉज नासलेली कशी पत्ती तियात्राक
वयताली इतली पयस सोन आनी सो उठोन घात गोच्चेल करून वत्ते आमी पावताली. आमी आमचो घर संवसारूय सांबाळला, रेस्पेदूय फोटोय बोलला आणि रेस्पेदूय सांबाळला. हे ते आडकन त्यातले काही नसले, आमचे हितूनच नासले ते. आणि सदांच डायरेक्टरा रेस्पेत मान दिला सदांच. खूब ल्हान खूब वतना. बरें म्हणल्यार एक हांवूय तियात्र पालकार आसा, पण आमी आतांचे. तुमकां बरें म्हणल्यार सलाम करपाचो ना म्हणल्यार दोनी हातींनी तुमकां नमस्कार करपाचो, कित्याक तुमच्या ह्या वावराक लागून ताची बरी फळां आयज आमकां मेळटा. आनी लुकासन रिबेरोन तियात्र बरयलो, बाय तियात्रिस्तान तो मुखार व्हेलो, मागीर तुमच्या असल्या लोकांनी तो फुडें व्हरूंक आदार केलो. आनी आयज आदी तुमचे 10, 11, 12 रातचे तियात्र कॉमेस जाताले, आयज 7, 8 म्हणल्यार तियात्र कॉमेस जाता. आमी आमच्या घराक 12, 1 म्हणल्यार आमी घरा पावतात तेन्ना तुमचे तियात्र सोंपताले. या त्या उपरांत तुम्ही घरा पावतले आनी तुमकां ट्रान्सपोर्ट नको बाबा. कोकरे कोंबे आमी जाणा प्रदीप, आयज हांव सांगता, हांवें केन्ना हें सांगूंक ना. बॉम्बेन तियात्र नाचताली, बांगवाडी तियात्र. 12 तियात्र काबार जातालो. 9 शो आसत जाल्यार 12 तियात्र काबार जातालो. बेगीन एंटनी मेंडीस आसत जाल्यार म्हाका कंपनी मेवताली. थिंगासून टॅक्सी करून आमी जुहू येताले. जुहू सेंटाक्रूज. ओके, ना जाल्यार हांव एकलीच पडटालें. भुरगे तेन्ना हांव ल्हान जाणा. सूटकेस म्हाका एक पापान सूटकेस हाडलेली, ती सूटकेस म्हज्या हातीन आसताली. 12:10ची कितें म्हाका ट्रेन मेळोंकूच जाय आसली सदमाला. हय, ती लास्ट. आनी हिंगा म्हाका बस मेवताली. ही आमचे थंयसून कोलवाडा वचपाक बस जुहू वयताली, बस जुहू वचपाची. ती बस म्हाका मेळना जायत जाल्यार थंयसून हांवें बरें 1, 2, 3 किलोमीटर चलून वयचें पडटालें. ओके, हांव ती आतां जाल्यार कांपेरो येतलो आसलो म्हाका. आदी भुरगीं न्हू हांव ती सूटकेस येताली आनी धांवताली. धांवन एक पुलीस स्टेशन आसलें आमचे थिंगा, एक गार्डन आसलें आनी पुलीस स्टेशन अजून आहा. आनी थंय 3 शिमतोऱ्यो आसल्यो, एक हिंदुवांची, एक मुस्लिमांची आनी एक आमची क्रिस्तांवांची. ते क्रॉस करून म्हाका येवचें पडटालें. बरी लांब वाट. आनी थंय एक थिएटर आसलो. तो थिएटर केन्नाय ते पिक्चर सुटले म्हणटच तो लोक केन्नाय म्हाका मेवतालो आनी केन्नाय मेवनालो. पूण सुनसान जाग्या वयल्यान हांव चलोन येताली. घरा पावली म्हणटकूच माय बावडी रावताली म्हाका ना, केन्नाय रस्त्यार येवन रावताली. केन्नाय म्हजो भाव आसतालो बारबोर, केन्नाय भयण आसताली, केन्नाय. ती बावडी धाकटी तेन्ना, हांवूच एकली व्हडली. आणि प्रदीप बाब ते दोना लाईट नाही, लाईट नाही. इस्टेजी चढोंक फकत कोदेल बांदताली 3-4 आणि ते चढोन वचपा जाय न्हय. इस्टेज्यो फोड्यांच्यो आनी व्हडले ते हे ते पेट्रोमॅक्स ना जाल्यार ते व्हडले बाशयांनी बल्ब आसताले. ते व्हडले सामके दोळे कोण वयताले सारखे वास कसलो येतालो तेंचो. आणि कितले आनी फोड्यांच्यो इस्टेजी त्यो. केन्नाय तुका न्हिदवून पाठ करपा जाय तुका चिमटे येताले. चिमटे आनी ती हाय हिल्स घातले जाल्यार रमताले तितून न्हिदताली आमी. शरबन खाद्य तितून उरताली. जायते त्रास काडले. एक फेरी बोट वयता जाल्यार आमकां पूल नासलेले, ब्रिज नासलेले, आमी व्हड्यान तियात्र वयताली. व्हड्यांनी आनी लोकांक जायते पड म्हणल्यार तियात्रीस रस्त्यार थिंगा गार्डनान न्हिदलेले आसतात, हिंगा न्हिदलेले आसतात. खूब आयकलां आमी. खरेंच तुमच्या वावराक सलाम आनी देवा लागीं मागता देवान तुमकां लांब आयुश्य दिवचें, बरी भलायकी दिवची आनी हो पालक सांबाळून तुमचो जो वावर आसा ताचेर बरो आशिर्वाद देवान घालचो. प्रदीप बाब, हो तुमचो वावर तुमी फुडें व्हरात. कितें आयज काल हे कोविड येवन सगळें जप जाल्लेलें आसा. ओतून देव आमकां आदार दितलो. आमची स्टेजीचेर जी भुरगीं येतलीं ती
हांव मागता देवा लागीं तेंचे पासत तेणीन येवन हो पालक उखलून दवरचो म्हणून आमचो कल्चर दवरचो. जसवीन बाय, सबिना बाय, प्रातिल्दा बाय, तुम्ही चॅनल 8च्या ह्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीक आमच्या उल्याक जाप दिवन आयली. तुमचो वेळ आमकां दिलो, आमच्या ऑडियन्साक दिलो. त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुमचे मनाक काळजांतल्यान उपकार आठयतात. तुमचो मोग सदांच आमचे सोबे आसा. देव तुकाय बरें. देव बरें करूं प्रदीप भाऊ. आमची ग्लास केवली. ही एक लाचीच बॅट तुमकां चॅनल 8ची. थँक्यू. थँक्यू प्रदीप. थँक्यू. तो मोगाजानो, हे असले 3 डायमंड आमच्या तियात्र पालकाचे जाणे. तियात्र पालक जायतोच वयर काडूंक दीस रात तोकूस घेतलो. तांचे अनुभव आपल्या उतरांनी तांणी सांगल्यात. ते तुमकां आवडले आसतले. आनी आदल्या तियात्रिस्तांनी कसो त्रास घेतला, तोकूस घेतला तोय तुमी आयकला आसतलो. तेन्ना आमी तांकांय बरें लांब आयुश्य मागुया. आनी अशीच तिका जे भशेन आयज जसवीन बाय आसा, सबिना बाय आसा, प्रातिल्दा बाय आसा, अशी जायती तिका जायते डायमंड आमकां पळोवंक मेळटले चॅनल 8च्या ह्याच कार्यावळीन, डायरेक्ट दिल से कार्यावळी. तेन्ना चुकय नासतना तुमी सगळीं पळयत रावात मोगान आनी एकवटान. आनी तुमचो मोग मोयपास आमच्या सांगाताक दवरात. पळोवंक चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. Viva Tia Cris. Hey!